घेऊन कुर्सचे कुरवे निवार आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षिदांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळच्या वेळार देवाक आज आमी अर्घ दिता आसतना उतार देवाचे म्हणटा गे साम चॅप्टर 102 वर्स 17 निराद्राचे प्रार्थना तो आयकतलो. तांच्या मागण्याची तो बेपर्वा करचो ना. तांच्या मागण्याची तो बेपर्वा करचो ना. अर्घा दिया त्या सोम्याक ताका आमी स्तुती करी. एकडे आमचे दोळे धांपया. हो सकाळचो वेळ हो बुधवाराचो दीस आमच्या सोम्याच्या हातान आमी समर्पित करया. साम 94:14 तो आपल्या पोरचे सांडचोय ना आनी सोडचोय ना. महापुरवाचो दीस आज ताणें आमकां फावो केला. सगळो दीस आयसाय 45:2-3 आमच्या मुखलार वेतलो आमचो देव आमच्या सांगात आसा. वय म्हज्या मोगाचेनो आमचो देव काकुळदार, आमचो देव दयाळ, आमचो देव मोगाळ जावन आसा. कित्याक उतार म्हणटा की निरादराचे प्रार्थना तो आयकतलो. तांच्या मागण्याची तो बेपर्वा करचो ना. तांच्या मागण्याची तो बेपर्वा करचो ना. आज आमच्या मागण्याची बेपर्वा करिनासतना आमच्या हर एक मागणी आयकतलो तो देव आमच्या सांगात आसा. सकाळच्या वेळार दिव्या ताका अर्गा, ताका स्तुती, ताका होगळाप, ताका वाकाणया मोगाळाची जू. हो सकाळचो वेळ आमी तुज्या हातान समर्पित करता. तुझी कृपा तुझी काकूत आज आमचे देवय सोम्या. सोम्या आमी अस्कत आमच्यान हो दीस चलून व्हरूंक जायना. तूं हो दीस चलून व्हरताय सोम्या. तुज्या हातान समर्पण दिता. तुज्या हातान समर्पण दिता. सगळें आमचे काळीज मौन जिवीत आमचे सगळे चिन्ह तुज्या हातान समर्पण दिता. तूंच आमकां चलय म्हणून तुज्या लागीं प्रार्थना मागता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो ह्या बुधवाराच्या दिसा खातीर आज आमी देवा अर्घ दिता आसतना भावापुरबायचे उतार आमकां म्हणटा की निरादराचे प्रार्थना तो आयकतलो. तांच्या मागण्याची तो बेपर्वा करचो ना. उतार परतून म्हणटा की आमकां साम चॅप्टर 102 वर्स 1 सर्वेस्परा म्हजे मागणे आयक. म्हजी बोप तुजेशी पावो. वर्स 2 म्हज्या आकांतच्या वेळार तुजे मुखार लेपय नाका. म्हज्या विनवण्याक कान दी. हांव उलो मारता तेन्ना म्हाका वेगळी जाप दी. वर्स 3 दुराबरी म्हजे दीस ना जातात जाल्यार तूं सोम्या
म्हज्या सांगाता आसाय. तो समय म्हज्या सांगाता आसाय. साम चॅप्टर 100 वर्स 5 म्हणटा की कित्याक सर्वेस्पर बरो सासना थकता तसो मोग संततीचे संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. म्हज्या मगाचे न्हू, आज ह्या बुधवाराच्या दिसा आमच्या मतीन जायते विचार आसात, जायते इरादे आसात. किर्तनकारांक म्हणटा की आमकां पूर्ण रितीन अपूर्वान म्हणटा की पळय निरादरचेर तो मागणें आयकतलो. हांवें फाटल्या दिसांनी सोमारा मंगळार जावन आमची कुवेट रितीर चलोवन आसा. जायती हारियरी भावणी त्या सुवातेर येवन आसात. मात्र न्ही कितली भावणी आपले टेस्टमनी उचान सांगून आसात. देवाच्या उतराद्वारी म्हजो भावार्थ उपसाला. देवाच्या उतराद्वारी म्हजी अस्कत काय पयस केली. हांवें जे कितें मागलें जेन्ना देवाची उतर परत्यान परत उसारता आसतना हर एक समस्या जावन देवान म्हाका सुटका आनी सडवण लाभयला. म्हज्या मगाचे न्हू, उतार देवाचे जिवे, उतार देवाचे क्रियात्मक, उतार देवाचे बळवंत आनी पदवेचे जावन आसा. त्या खातीर सकाळच्या वेळा ताच्या उतराचेर पूर्ण पातयणी दवरूंक जाय. ताच्या उतरा प्रमाणे आयचो दीस आमी आराम करया. कित्याक आयचो दीस चलोवन व्हरतलो तो धनी, तो जेजू आमच्या संगात आसा. ह्या आदव्यांताच्या काळार सरेंडर कर आमचे जिवीत. आयचो दीस पवित्रपणे सांबाळूंक तो जेजू म्हाका कृपा बळ सकत लाभूं दी म्हणून आमचे हात आमी उक्ते दवरया. प्रत्येक तरां गीत गावन आमी स्तुती करया. त्या सम्याक ताका वाकणया, ताका दिनवासया, ताका होगोसया आनी जण एकले आमी सांगत म्हणया वेळा गीत गावन स्तुती करया म्हणून त्या जेजू अर्घ दिवया. ताका आमी वाकणया, ताका आमी दिनवासया वेळार. जेजूच्या मना खातीर हालेलुया गावन करून ताची स्तुती गीत गावन स्तुती करया. हालेलुया गावन गाऊया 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 गीत गाऊन हालेलुया गाऊन पातक्याचो मोग ताणें आमचो केला. पातक्याचो पातकातां स्तुतीताची गीत गावन हालेलुया गावन गीत गावन आमी स्तुती करया. त्या सम्या वाकण्या दिनवासिया होगोसिया कित्याक तो आमचो आसरो आमच्या मोगाचो न्हू. आयचे सदैव दैवी सगळं आमच्या जिवितांत देवून येवं दी. सम्या तुझ्या बाबा अमोलीक रक्तानाचो दीस दोन्ही तारकर जेजू सगळं वायटता विघ्नता अनवरता आमकां राखून व्हरचेजो. तुझ्या स्पिरितान आज आमकां भरचेजो. तुजी पदवी आमचे देवय सम्या जेजू सगळं वायटता आमकां सुटका लाभयचेजो. तुज्या कृपेन आमकां भरचेजो. तुज्या स्पिरितान भर. तुज्या रक्तान नितळ कर. तुज्या रक्तान नितळ कर. तुज्या रक्तान नितळ करचेजो. दैवी सत्ता आमकां भरचेजो. हातागाला कामाचे आशीर्वादीत करचेजो. तुका आमी स्तुती करता, तुका आमी वाकणटा, तुका आमी दिनवासता सम्या जेजू. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या सम्या सकाळच्या अर्घ दिला, वाकणला, दिनवासला. म्हज्या मोगाचे न्हू हांगाचे दोन अपूर्वाचे टेस्टिमनी आमी आयकुया. त्या सम्याक आमी अर्घ दिवया आनी स्तुती करया वेळा.
I am Veronica from UK. I would like to give my testimony how the Almighty God, the Lord, has showered His blessings upon me and my family. I was having a sharing accommodation and was longing to have my own house, which I could not afford to buy. So I had applied for UK government quota, and I put a petition to Brother Prakash, and he gave me the word of God, Deuteronomy 28:8, which I went on repeating. And I was unable to climb the stairs because of my weak calf muscles and numbness in both my feet. To my surprise, I got allotted within 3 months, within 6 months, and I got a beautiful flat which is so spacious, and I got all my benefits done. And the Almighty Lord has provided me everything, whatever the new flat needs, without any difficulty. And now I'm living there. Also, I've been hearing Brother Prakash's prayers daily, all 3 time videos for last 1.5 year, and I am blessed in so much in different ways which I cannot express day to day. The Lord has blessed my son in USA too from all the dangers and kept him safe. I thank the Holy Trinity for always hearing our prayers, and repeating the word of God daily has nourished my and my son's life so much, and our faith has increased. All glory, hallelujah, to the Almighty God and Brother Prakash and his entire team. I love you, God. I love you, Father. I love you, Jesus. I love you, Holy Spirit. I thank you, Mama Mary, for saying yes to bring Jesus on this earth for our salvation. Amen. म्हजें नांव सोफिया. हांव धारवाडताना म्हज्या पुता रियानाची साक्ष दिवंक आशितां. म्हज्या पुताक जल्मांतन थोडे हेल्थ प्रॉब्लम आसा, ते देखून आमी ताका स्कुलाक लेट घातलें. ताणें उलोवचें, बरोवचें, वाचचें सगळें स्लो आसा, आनी ते देखून म्हाका ताचे एग्जामा टायमार टेन्शन जालें. तेन्ना हांव ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तेन्ना ब्रदरान आमकां वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. ते आमी वर्ड ऑफ गॉड म्हणटले आनी म्हजो पुती म्हणटलो. तो एग्जामाचे वेळार ते वर्ड ऑफ गॉड म्हणून वयतलो, आनी ताणें बरे भशेन एग्जाम बरोवन बरे मार्क्स काडलात. इतले व्हड अजाप देवान म्हज्या पुताचे जिवितांत केल्ले खातीर हांव देवाक काळजावन तनार्गान दितां. तशें आमचे पासत म्हागेले ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमाक हांव काळजावन तनार्गान दितां. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, हालेलुया हालेलुया. म्हज्या मोगाचेर ह्या सकाळच्या वेळार 5 बसोनी आमी विस्वासाने भावार्थान सांगत म्हणया. साम चॅप्टर 32 वर्स 8. हांव तुका शिकोवन दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजे धरून तुका बोध दितलो. आयसाया चॅप्टर 9 वर्स 1. काळोखांत चलतल्या लोकांक एक व्हड उसवाड दिश्टीक पडलो, मरणाच्या सावळेच्या देशांत रावतल्याचेर एक उसवाड फंकलो. आयसाया चॅप्टर 60 वर्स 1. उठ पळसणीक जा, तुजो उसवाड आयला, सर्वेस्परची महिमा तुजेर पळसळटा. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46. हांव ह्या संवसाराक एक उसवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखान उरचो ना. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1. तुमी कळवळचे न्हय, देवाचेर विस्वास दवरा, म्हजेरय विस्वास दवरा. परत आमी 2 टेस्टमनी आयकुया. म्हज्या मोगाचेर त्या सुम्याक आमी अर्घ दिवया. हांव क्रिस्टीन म्हज्या धुवेची आनी म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या धुवेक काम मेळच्या खातीर ब्रदर प्रकाशाक मागोवंक सांगिल्लें. ताणें आमकां देवाचें उतर दिल्लें, तें आमी सदांच रिपीट करनाशिल्लें. आतां ताका बरें काम मेळ्ळां. देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच म्हाका मस्त तेंमतावन हातांची आनी पांयांची दूख आशिल्ली, वखद खाण गेल्यार गूण जायनातली. हांव दनपरांच्या आराधनांत भाग घेतलें. आराधनाच्या वेळार दूख आसा तीं हात दवर मागोवंक सांगतना हांव तशेंच मागतलें. आतां म्हजी दूख गूण जाल्या. तशेंच म्हाका मागिल्ले साबार उपकार मेळ्ळ्यात. इतल्या व्हडा जापां केल्ल्या धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. आमच्या पासत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी पंगडाचो, एजाकांचो, डिकानांचो, तांच्या कुटुंबाचो काळजांतावन उपकार बावरता. देव तांकां बरी भलायकी आनी तांच्या मिसां वावरांत जैत लाबोवन दी म्हूण मागता.
आमच्या पासत मागिल्ल्या सर्वांचो उपकार बावडता आणि तुमच्या पासत हांव मागता. तशेंच म्हज्या जाव्याक बैला गांवांत काम मेळच्या खातीर तुमच्या मागण्याचो आदार मागता. अर्गन तुका जेजू, वगळाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, अर्गन तुका मुरीमाये. प्रेज द लॉर्ड. हांव जेस्सी बॉम्बेतावन. हांव म्हज्या दुवेची साथ दिवंक आशेतां. म्हज्या तुवेक 2 म्हयन्या पयले गुमटी दूख उठली आनी सड जाली. देखून हांवें ताका ऑर्थो लागीं व्हेलें. ताणें एक्सरे काडली आनी स्पॉन्डिलायटीस म्हूण सांगून वखद दिलें आनी रेस्ट करूंक सांगलें. तितलें सकट कर न्ही, दूख विशेष कांय बरी जावं ना. आनी लेफ्ट सायडीन ताच्या शोल्डरांत आनी चेस्टांत दूख सुरू जाली. डॉक्टरान सांगल्या प्रमाणे आमी ताची ECG काडिल्ली आनी प्रेशर दोनूय चड आयलें. देखून 2 day खो करूंक जेम सांगलें. आमी मस्त टेन्शनां आसले हांव त्या वेळार आनी हांवें डिवायन मसीक पेटिशन घालें. ताणें दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड हांव घडये घडये रिपीट करनासली आनी 3 o'clock प्रेयराच्या वेळार मस्त मागलें. 2 day कसो रिपोर्ट एकदम नॉर्मल आयलो आनी आतां म्हजें चेडूं मस्त बरें आसा. देवाच्या व्हड उपकारांक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. डिवायन मसीच्या सगळ्या ग्रुपाच्या मेंबरांक हांव सो उपकार बावडटां. तांचे मिसांव पळयन सगळ्या संवसाराच्या कोणशान पावूं दी आनी चड लोक तांचें बरेंपण मोगून घेवन दी म्हूण प्रार्थून मागतां. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिजस. प्रेज जिजस. अडय लॉर्ड. अर्गां तुका सुम्या, ओगळाप तुका, महिमा तुका, आराधना तुका जेजू. म्हज्या मोगाचेनो उतार देवाचे सकाळीच्या वेळा म्हणटागी रोमांगराच्या पत्रांत 22:10 रोमन्स चॅप्टर 10:9 जेजूचो सोमी म्हणून तुज्या वंटान तूं परगट उचरशी जाल्यार आनी देवान तुका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हणून तुज्या काळजांत तूं सत मनशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. आज म्हज्या मोगाचेनो बुधवाराच्या दिसा ह्या आदवेंत आसता आसतना आमकां सुटका आनी सडवण आमी जोड घेवंक जाय. खंयच्या वस्तूंतावन ह्या संवसाराच्या सगळ्या अस्कतकायेतावन, वायट पदवेतावन, दुबावातावन, काळोखाच्या सक्तेतावन आमी सुटका आनी सडवण जोड घेवंक जाय. त्या खातीर आमी जेजूचो सोमी आनी सडवण मानून घेवंक जाय. त्या सोमया संग एक संग रावंक जाय. ताची सकत म्हजी सकत करून आज हांवें घेवंक जाय. त्या खातीर म्हज्या मग फिलिपिकाराच्या पत्रांत 22:10-11 म्हणटागी पळा. फिलिपिन चॅप्टर 2:10-11 म्हणटागी अशें ताणें कुशी वेली बागवा जाय म्हण ह्या नावाक हर एक दिमी सर्गी, संवसारी, पाताळी आनी परगटी जाय म्हणून हर एक जिबेन देव बापाचे महिमेक जेजूस क्रिस्त सोमी म्हणून, जेजूस क्रिस्त सोमी म्हणून आज पळा बापर म्हणटागी अशें ताणें कुशी वेली बागवा जाय म्हण ह्या नावाक हर एक दिमी एकच नावाक बागवाचे म्हणून हर एक दिमी ते नाव जेजूचे. Acts of Apostles chapter 4:12 म्हणटागी बापर बायनो जेजूचे नाव वर्ते. आज एकच संग सकत बळ दिवचे सगळ्या संवसारा बाचेवेचे, सुटकेचे, सडवणचे ते नाव जो जेजूचे. आज आमी कितल्या पडी जेजूचे नांव उसारते आसा. काळजा सत म्हणटा की जेजूस म्हजो सोमी आनी सर्वंदा तो म्हज्या गरजेत हर एक वायट जावन म्हाका सुटका लाभयता. म्हज्या गरजे पावतलो देव म्हणून आमी त्या सोम्या आज स्तुती करता की मानून घेता की पळय. म्हज्या परतून देवाचे तर म्हणटा की जॉन चॅप्टर 6:68-69 पळा. सीमा पेतून ताका जाप दिली सोम्या आमी कोणा सरशीन वचूं. तुजे लागीं आसा उतरां सासणी जिविताची. तुलस देवाचो भाग्यवान म्हण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा. सीमा पेद्रू बापूर बाय म्हणटा की सोमी आमी कोणा सरशी वचूं. कित्याक सीमा पेद्रू जिवितांत म्हज्या मोगाचे न्हू भोव आपूर बाय जेजूच्या गुंड मोगाची अनुभव कर म्हणटा की आमी कोणा सरशी आनी वचूं. त्या खातीर जॉन 14:27 म्हणटा की ह्या संवसार असलो संवसार तुमकां समाधान दिना. ह्या समाधान तुमकां मेळना. हांव दिता तें म्हजें समाधान हो संवसार तुमकां दिवंक शकना. त्याचे पेद्रू म्हणटा की आमी कोणा सरशीन वचूं. असमाधान दिवच्या संवसारांत गी निराश करच्या संवसारांत गी आज इकडे चिंतून पळया आमी खंय वेते आसा. त्याच फटकीरपणा लागीं गी, त्याच वायटपणा लागीं गी, त्याच अस्कतकाय लागीं गी. त्या ती सीमा पेद्रूची उतरां एक घडीभर आज आमी जागोन दवरूंक जाय. सोम्या ह्या बुधवाराच्या दिसा
आम्ही कोणा सरशीन वचू तुझ्या लगेच उतरा सासणी जिविताची ती उतार सदांच ऐकून नियाळणं त्या उतरा पण जियोक आज मग कृपा आणि बोडला बाई सकतला बाई सुम्या आमची अस्कत काय पयस काय जेजू कित्या सीमा पेद्र म्हणटा की म्हाका कळीत आसा तुका खात्री आसा म्हाका तूं देव असो भाग्यवंत खात्री आसा तेन्ना म्हज्या मोगाचेर आमी अद्भुताचे अनुभव करूं शकता जेजूक म्हणूंक जाय हांव सत मानता सुम्या कित्याक तूं देव असो भाग्यवंत म्हणून हांव सत मानता जेन्ना तूं सत मानताय देवसरा तुज्या जिवितान काम करूंक जायना देवसरा रास करूंक जायना तुज्या जिवितान उसामळेची सकत वायट पदवी काळोखाची सकत तुझे रास करूंक शकचे ना कित्याक तुज्या काळजान तुवें सत मानूंक जाय एकलो सोमी आनी सर्वंदार पण परतून देवाचे चित्र म्हणटा की आमकां रोमन चॅप्टर 10:10 कित्याक काळजाच्या भावार्थाद्वारे तुका देवाची नितीवंतपण तोंडाच्या उसळण्याद्वारे तारण तुका लाभता परतून म्हणटा पळय कित्याक काळजाच्या भावार्थाद्वारे तुका देवाचे नितीवंतपण तोंडाच्या उसळण्याद्वारे तारण तुका लाभता परतून ह्या म्हज्या मोगाचेर देवाचे चित्र म्हण एक्ट्स ऑफ अपोस्टल्स चॅप्टर 16:31 ताणे म्हळ्यार समेजीच्या भावार दवर तवळ तूं बचाव जातलो तुज्या घराणे बचाव जातले आज तुझे घराणे बचाव जावंक जाय आज तुझे घराणे सगळ्या वायटांतल्यान सुटका जावन घेवंक जाय त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आमचें जिवीत जेजूच्या हातांत समर्पण दिवया सत मानूया त्या समयाक सत मानूया आमचे दोळ्या कडेन धांपया बुधवाराचे समाग्या ह्या अद्वंताच्या काळार आमचे जिवीत ताच्या मोगाक समर्पण दिवया मोगा इश्टा जेजू आज हांव सत मानता तूं म्हजो समी तूं म्हजो सोडवंदार तूं म्हजो जीवदातर तूं म्हजो आदार तूं म्हजो भरवसो तूं म्हजें सर्वस्व तूं म्हाका राखून व्हरताय सुम्या तूं म्हाका सांबाळून व्हरताय सुम्या आयज बुधवाराच्या दिसा म्हजें काळीज मन म्हजें जिवीत तुज्या हातांत समर्पिता म्हजो अस्कत भावार्थ म्हजी दंडोळणी तुज्या मुखार उबारता जेजू सुम्या आज आयसीयूंत आसल्या व्हेंटिलेटर आसल्या मरणाच्या तणेर आसता लास्ट स्टेजीर आसल्या हर एकल्या भाव भयणाक हांव तुज्या मुखार उबारता तुज्या रक्तान नितळ कर अभिषेक कर आशिर्वादीत कर बरी भलायकी तांकां प्राप्त कर जेजू सगळ्या उण्यापणांतल्यान सुटका पळय जेजू तुज्या कृपेन भर जेजू आज कोणाचें ऑपरेशन आसा धन्या तांकां राखून व्हर सांबाळून आज कोणी पयल्या फावटी कामाक वयते आसात तांकां राख सुम्या तुज्या स्पिरितान भर जेजू तुजे उतर जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा आज हाताखाली कामां तूं पोंता पळय जेजू हर एक अस्कत सुटका पळय कितलो बायलां वावर करून आसा तांची विजाची समस्या आसा आज जाफर कामाची समस्या आसा विंगड राटावळीन ती सांपडला सुम्या कोणाकी पयशे फसयला रिणाक सांपडलात कावचिनी भिरांत अस्कत जिवितां वस्तिकान आसा जेजू हे सगळं अस्कत घेता उण्यापणांतल्यान असमतांतल्यान संपूर्ण सुटका लाभ म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेर विशेष कळोवणी आज हांव तुमच्या मुखार दवरता आसा प्रत्येक तरान आज कुवेटची 3ऱ्या दिसाची रिट्रीट जावन आसा कुवेटची 3ऱ्या दिसाची रिट्रीट जावन आसा आज सगळ्या गरजे खातीर विशेष मागणें जावन आसा सावन फॉर हर एक गरजे खातीर विशेष मागणें फाल्यां ब्रेस्तार 11ची रिट्रीट भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर पिडेस्तां खातीर हर एका भावणे खातीर विशेष मागणें आनी अनॉयटींग मागणें आसतलें पवित्र म्हणजे भरते खातीर कुवेट आसली जण एकली आज फाल्यां सुखान आसतना ह्या दोनूय रिट्रीट हजर जाया तशेंच म्हज्या मोगाचेर आमी अनाउन्स केल्या प्रमाणे डिसेंबरच्या 2 तारखेर ब्रह्मावार बायबल कन्वेन्शन सकाळी 9 वरां सांजे 5:30 वरां पर्यंत सकाळी प्रत्येक तरफ ब्रदर जॉयल फादर फ्रँकलिन फादर क्लिफर्ड त्या सुवातेर आसतले बिस्पाचे मीस आसतले तशेंच म्हज्या मोगाचेर दनपार आराधनाक हांव त्या सुवातेर आसतलो दयकन जण एकली ह्या बायबल कन्वेन्शनान आद्वेंताच्या काळार येया देवाचे उतार उंच बांदरया त्या समयाची सकत आमी जण एकले अनुभव करया म्हज्या मोगाचेर बॅरीन डिसेंबर 4 तारीख 8 तारखेर बॅरीन तशेंच भोंवतणी आसता जण एकल्या भाव भयणांक मोगाचे आनी वत्तायेचे आपणे येया 5 दीस आद्वेंताचे रितीन समयाच्या दैवीक मोगाक आमी अनुभव करया
सगळं वाईटांतून तो जेजू आमकां सुटका आनी सडवण लाभयतलो. पळया प्रत्येक तरां चार तारखेर कामगारांचे हर एकलां 5:30 7:30 मागणें. 5-7 तारखेर विशेष गरजेवंतेर मागणें. 8 तारखेर नायट विजील सांजे 7 मोती आनी 2 वरां पर्यंत. सुखय नाका, येया आदवेंताची 5 दीस रिट्रीट व्हडा पोदवेन आमी अनुभव करया. तशेंच ह्या ब्रेस्तारा विशेष मागणें म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार भुरग्यां खातीर, तरणाट्यां खातीर आनी सगळ्या गरजेवंत पिडेवंतां खातीर बँड्रा इस्ट सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च त्या सुवातेर ओपन आउटरीच आसतले. ते एक जाण पाद्री आसतले. विशेष पेकोणीचे मागणे आसतले. हर एका पिडेस्तांक भलायके खातीर मागणे आसतले. भुरग्यांक तेलवणी आनी तकले हात धुवन विशेष मागणे आसतले. सुकाय नासतना जण एकली बँड्रा सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च सांजे 6:30 मिस्ता थावन 9:30 पर्यंत हे मागणे आसतले. सुकाय नासतना जण एकले हजर जावया. परतच्या टेस्टिमनी आमी अनुभव करी आयकुया. आमेन. म्हजें नांव निकिता. हांव म्हजें कझीन भाव डेल आनी म्हजी होनी ह्यानाचें साक्स दिवंक आशेतां. पयलें जावन म्हजे होनीक ऑपरेशन आसलें. तें बऱ्या रितीन जावंक म्हजे आखय डिवायन मर्सी ग्रुपान दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्यू म्हणून आसली. ताचें ऑपरेशन बऱ्या रितीन जालें. देवाक जावं अर्गा स्तुती होगळा. तशेंच म्हजो कझीन भाव बऱ्या एका कामाच्या सोदनेर आशिल्लो. डिवायन मर्सी ग्रुपान दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड गुंडाळेथावन सर्वेस परां हांव तुका उलो मारतां. तशेंच हांव सर्वेस पर सगळ्या मनशाक कळसूं देव म्हाका कितें आसात. हें वाक्य ताचें कुटाम आनी तो रिपीट करून आसलें. ताका कॅनडाचें विजा फावो जाला. तशेंच ताका बरें कामय आतां मेळ्ळां. त्या देखून देवाक काळजांतावन उपकार अर्गा स्तुती महिमा जावं. व्हडटे अजाप आमचे कुटुंबाचेर फावो केल्ल्याक आनी आमचेर बेसांवां उतरल्याक. अशेंच आमी देवाची उतराचेर सकत आनी बळ आसा म्हणलें भरवोसो आनी पातयेणीन समजूंक हे साक्स जावन आसा. अर्गा जेजू, स्तुती जेजू, होगलाप जेजू. आलेलुया, आलेलुया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. लव यू जीजस. हांव रिना कसरकोडतावन. हांव बारायनाक विजीट विजार आयिल्लें. हांव हांगा कामा खातीर मस्त ट्राय करनासलें. बट स्टार्टींग म्हाका खंय एप्लाय केल्यार इंटरव्यू कॉल येनासलें. हांव सदांच देवाचें उतर वाचून आसलीं. तशेंच हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन मागोवंक विनंती केली आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें आनी हांव तें सदांच मागोवन आसलें. 2 म्हयने उपरांत म्हाका हांव एक इंटरव्यू दिली आनी म्हाका तें काम मेळच्या खातीर हांव सदांच मागोवन आसलीं. आनी तें काम म्हाका मेळ्ळें आनी हांव आतां कामाक जॉयन जाल्या. तशेंच धन्य देवान म्हज्या जिवितांत जायते आजापां केल्यात. हांवें मागलो उपकार म्हाका मेळ्ळा. म्हजे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या पांगडाच्या सर्वांक हांव देव बरें करूं मागता. प्रेज यू जीसस. थँक्यू जीसस. हांव नारावितान उलयतां. म्हजी एक टेस्टमनी दिवंक हांव आशेतां. 12 वर्सां जावन म्हाका तकलीफ पडली आनी म्हाका म्हज्या स्टडीसा वयर कॉन्सन्ट्रेट करूंक जायनासलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड जावन जेरेमिया चॅप्टर 33 वर्स 6 पूण हांव तांकां वखद सवस्तकाय हाडटलो. हांव तांकां बरी करतलो आनी तांकां उदंड मापान शाश्वत शांती दितलो म्हणलें वर्ड ऑफ गॉड हांव सदांच रिपीट करून आसलें. म्हजी तकलीफ फटाफट संपूर्ण गूण जाल्या. इतलें व्हड बरेपण केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतान अर्गां दितां आनी म्हजे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. आय लव यू जीसस. आलेलुया, आलेलुया. म्हजें नांव आयरेन. हांव न्यू बॉम्बे तावन उलयतां. म्हज्या कश्टांच्या वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्लें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तातूंत हांवें 5 गरजां पासून हांवें साक्स दिता म्हूण सांगलें. पयलीं जावन आसा म्हज्या भुरग्यांक जाब्यांक कोवीड जाल्यार म्हाका आनी म्हज्या घोवाक कोवीड जावं ना. तातूंत हांव देवान आमकां राखलां. दुसरी म्हजो नातू 10वेंत बरें मार्क्स घेवन पास जाला. तिसरी म्हज्या चेडवाचें एअरलायन्साचें काम गेल्लें. ताका मेळोवन दिवन हांव मागतालें पूण त्या कंपनीन मेळनासतना दुसऱ्या कंपनीन बरें काम मेळ्ळें. चवथें म्हजें चेडून दोळ्यांचें ऑपरेशन करूंक आयिल्लें. तें बऱ्या तरान जालें. 5वें म्हज्या चेडवाक युरोपान शिकोवंक वचूंक घाल्लें. पयशे आनी ताच्या विजा पासून मातसो अडचण आयली. तातूंत ताणें देवान आमकां भायर काडना. सगळ्यो आमच्यो गरजो पुरा केल्यात. देखून हांव काळजांत हांव देवाक अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां आनी सगळीं मागणें ताचें सगळ्या संवसाराक विस्तारून दिवंक मागतां
हालेलुया हालेलुया हालेलुया.